सुरुवात आमी गीत गाऊया 829 पेज नंबर 15. Soruya, Koshin borunam chikata, deva porvik moima, miron tori divya. Alleluia, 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 alleluia. Ai Stefanam Candidalisa, Panivonak Barbarica. Yod misa sokot kotian koro, somuya vedimuka. Ekalis monashit samsumi, tevache antumyaka. Oh, Papa Kanipo Vitatmya, Sodan Sasa. Alleluia, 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 Alleluia. Bapace ani putace, ani povitot miace navi. Amen. Amcia somia Jesu Christaci curpa, deva somur, ani povitot mea soiecvo. Tumci sobeaso. Tumci sobeaso. मोगाच्या भाव बहिणीनो, आयज मारये वरवीं देवान कार्मेलीत वर्दीचेर वतलेल्या सबार बेसवां खातीर देवाक दिनवासून आमी कार्मेलीत भाव भयण कार्मेल दोंगरावयले सायबिणीची परब व्हडा दबाज्यान समरमता. आयज आमी मारया भाशेन पवित्र आत्म्यान मिशनरां कशीं आमकां मागता तेन्ना जेचे सडवणेचे आमी गोवाय ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता. आमचे सडवण करचे खातीर देवान मारयेक आपल्या पुताची आवय सांग विंचली, पूण हे विंचप तिका समजूंक ना. देवाच्या सुत्राच्या बोळाचेर फातयेवन तिणें वय म्हणलें. जेजू आमकां दिलो. इतलेंच न्हय, जेजूच्या मिसावांत जल्म ते क्रुसाचें मरण मेरेन आनी त्या उपरांत पवित्र सभेचो जल्म मेरेन आपलें मिसांव कशें मानून घेवन तिणें सांगातीपण दिलें. मारयेन आपली कुशीक दवरून देवाचेरच सुपात येवन देवाचो संदेश आपल्या जिवितान परगटून प्रवादीकपणी आपलें आपोवणें जियेली. आमचें आपोवणें जियेतना कसलेच तोडजोड कॉम्प्रोमायज करिनासतना देवाचेरच सुपात येवन जिवंक आयचो सेवा दिवन आमकां उलो दिता. आयज मारयेन आमचेर खास तरेन कार्मेलीत भाव भयणींचेर केलेल्या उपकारां खातीर देवाक दिनवासतना मारयेची देख घेवन आमी जेच्या सडवणेचे गवाय जावन लागशिल्ल्या पाटलावदरी कशी आमचे आपोवणें प्रवादीकपणी आमी जियोंक देवाचो आदार आमकां मागुया.
मोगळ बहिणी भावानो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची काळजां मनां नितळ करुया. सर्व आमच्या पातकांची दूख आमी धरुया. सांगाता आमी म्हणुया, हांव पातकी सरपोद्वेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सांगता, मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पोतकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासत बग्यावन सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपोद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, बागेबोंत आंकवार मारिया, कार्मेलाची आवय आनी राणी, तिच्या मागण्याची सदां आमकां राखोन आसूं आनी तीच आमकां पवित्र पर्वतार पावूं. हो पर्वत तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. तो खरो देव
तुझे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचें पयलें वाचप राजाच्या पयल्या पुस्तकांतलें घेतलां. एलायच्या प्रवादी कार्मेल दोंगरार चडलो आनी जमनीर सरपडून ताणें मागणें केलें आनी देवान ताका मानून घेतलो. पावस पडून दुकोल कबार जालो. हें चित्र आमचे मुखार मांडटना ह्या पुस्तकाचो बरोवपी देवाक आमी लागीं सरून ताचो अनुभव घेवंक उलो दिता. चित दिवन हें वाचप आमी आयकुया. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी एलिजान आहाबाक म्हणलें, परतो वच, जेव आनी पिये. पावसाचो आवाज म्हाका आयकूंक येता. आहाब जेवंक आनी पिवंक गेलो तेन्ना एलिजा कार्मेल दोंगरार चडलोलो आनी जमनीर साश्टांगी पडून ताणें आपलें तोंड लिपयलें. मागीर ताणें आपल्या सेवकाक म्हणलें, दर्या वाटेन पळय. वयर चडून ताणें पळयलें. ताणें म्हणलें, कांयच ना. एलिजान ताका म्हणलें, 7 पावटी वच. 7वे पावटी सेवकान म्हणलें, मनशाच्या हाताच्या तोलाटा येदें दर्यांतलें एक खूब वयर सरता. एलिजान म्हणलें, वच आनी आहाबाक अशें सांग, तुका पावस सांपडचे आदीं तुजी गाडी घे आनी देंव. थोड्या वेळान मळब कुपांनी इल्लें इल्लें काळें जालें आनी वारें सुटलें आनी दारांनी पावस पडलो. आपले गाडयेर बसून आहाब गेलो आनी सर्वेस्पराचो हात एलिजाचेर आसलो. आपल्या न्हेसपा आवरण बेडाक कोवून तो आहाबा फुडें देंवलो आनी जेरुसालेमच्या दारवट्याशी पावलो. देवाचें उतर. देवाचें उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूंच म्हजें दोन गिरेस्तकाय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें पात्र. तुजेच आदीं राखून दवरलाय. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिटकायता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजवाडाक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालोना. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोरती आनी तुज्या उजवाडाक सासणाचें सूख. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. मोगाचें न्हू. नेमलेलो काल भरलो म्हणटच देवान आपल्या एकल्याच मालगड्या पुताक धाडलो. आमकां ताची आपणायलेली भुरगीं केली म्हूण संत पावलो गॅलेसेकारांक बरयलेल्या पत्रांतल्यान आमकां सांगता. देवाच्याच पुताक आमी गवाय जावंक उलो दिता. हें वाचप चित दिवन आमी आयकुया. भाग्येन पावलून गालेसेकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, नेमलोलो काळ बोल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो.
तो एके ओस्तोरेक जल्मलो, समोर्तिकाल तो जल्मलो, आनी समोर्तिकाल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करचे खातीर आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय, देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवाचें उतर हें. देवाचें उडोवकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. शिवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय, ताच्या आवयची भयण क्लिओफासीची पतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उबी आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसांनी तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांनो, आज आमी कार्म सायबिणीची परब समरमता आनी कार्म सायबीण म्हणटच आमच्या मतींत ह्या बेतिनाचो उगडास येता. आनी आयच्या दिसाचो विशय जावन आसा मारये भाशेन पवित्र आत्म्यान मिशनरां कशीं आमकां मागल्यात जेजूचे सोडवणीचे गोवाय. जेजूच्या सोडवणीचे आमी गोवाय. आनी सुरू करच्या पयलें पाप साहेब आमचो फ्रांसीस अशें म्हणटा. तो म्हणटा, हो क्रिस्तांवाचो धर्म एक इस्कॉल आयडियास आमी म्हणटा, हे इस्कॉल आयडियासाचे न्हय. फुडें तो म्हणटा, एक क्रिस्तांवपण न्हय सोबीत आमची देव मंदिरां आनी त्या देव मंदिरांत आसल्यो सोबीत सोबीत वस्तू. पूण तो म्हणटा, क्रिस्तांवपण जावन आसा जो लोक जेजूचो पाटलाव करता आनीक ताका गोवायकी दिता आपल्या दिसपट्ट्या जिवितांत. आनी हें सोप पयल्या शेंकड्यांनी इगोर्ज मातीच्या पयल्या शेंकड्यांनी जर तर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां दिसून येता. जायत्या जाणांनी
जेजूक गोवायकी जावन आपलो जीव ताणी दिलो. आनीक इतलेंच न्हय, ते म्हणूंक लागले, हांव मेलो जाल्यारूय हांव जेजू खातीर मरतलो. आनी त्या देखून एक क्रिस्ती जिवीत आसा, क्रिस्ती जिवीत जावन आसा गोवायकेचें जिवीत. आनी ही गोवायकी कोणाक? ही गोवायकी जेजू क्रिस्ताक आमी दिवंक जाय. आनी गोवायकी कोण हो? गोवायकी जावन आसा जाका त्या मनशाचो अनुभव आसा, जाणें त्या मनशाक चाकला, पळयला, ताचें आयकलां, ताच्या बरोबर तो रावला. आनीक हो मनीस त्या मनशाक गोवायकी. आनी त्या देखून आमी प्रत्येक क्रिस्तांव जेजूचे गोवायकी, जेजूचे साक्षीदार आमी. तुमी म्हणटले, फादर आमी कशे जेजूचे साक्षीदार? खरेंच आमी क्रिस्तांव जेजूचे साक्षीदार. कित्याक? दीस आनी रात आमी ताच्या बरोबर आसा, आनी दीस आनी रात तो आमच्या बरोबर आसा. ताका आमी चाकला. तुमी म्हणटले, खंयसर ताका आमी चाकला? मिसाच्या बलिदानांत ताका आमी चाकला. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी ताका आपुडला. आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना उदेशी तो आमच्या भितर आसा, आमच्या भायर, आमच्या भितर, आमच्या सोबें तो जियेता. आनी त्या देखून म्हाका म्हणटात क्रिस्तांव. कित्याक? क्रिस्त म्हजें सोबें, म्हज्या भितर, म्हजें सोबें तो जियेता. आनी त्या देखून प्रत्येक क्रिस्तांवांनी जावंक जाय जेजूचे गोवायकी. आनी हे सायबीण माय आपल्या जिवितांत ती दाखयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें, जेजून तिका आपल्या पुताची आवय केली. कित्याक सायब? कित्याक तिका आवय केली? कसलें कारण? तिका तांच्या हातान घालूंक. कित्याक? सायबीण माय जेजूची गोवायकी जाली. थोडीं उदाहरणां दिवची तर, जेन्ना बोडव्या गाब्रेलान तिका खबर हाडली, तूं एका पुताक जल्म दितली, मारयेन मानून घेतलें, हांव सर्वेस्पराची चाकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हज्या सोबें घडोवं. कांय खबर नासलें. कशें संवसार जातलो, कितें चलतलें, कशें काजारी जिवीत दुखलून वेतलें, कांय खबर नासलें. पूण आपलो विस्वास देवाचेर तिणें घातलो. आनी देवाचेर विस्वास दवरून जेजूक गोवायकी ती जावंक पावली. उपरांत काना गांवांत सोरो काबार जाल्लो. आनी सोरो काबार जातूच ती येवन आपल्या पुताक म्हणटा, पुता सोरो काबार जाला, व्हंकल न्हवरो लॉजेक पडटली, कितेंय तरी कर. आनीक जेजू तिचो आपल्याचेर कितलो विस्वास आसा तें पळोवन, आपल्याक कितली गोवायकी ती दिता ती पळोवन, जेजून आपले आवयक लागून ही पयली मिलाग्र केली. आनी शेकी खुर्सार मोत्ताना जेजून तिका आपल्या शिसांक दिली. ही तुजी आवय कित्याक दिली सायब? आपली आवय ती तांकां दिली. कित्याक? ती जावन आसली जेजूची साक्षीदार, ती जावन आसली जेजूची गोवायकी. आनी जेजू आपूण मरण पुर्ण जेवन जावन स्वर्गार वेतोच, आनी वेतलो म्हूण तो जाणा आसलो. हे मोतीन दवरून आपले आवयक तांच्या हातीन कोत्ता गोवायकी आपल्या शिसांक दिसा. आनी तीच आवय ह्या शिसांक घेवन सांगाताक मागणें कोत्ताली. एके भाशेन जेजूक गोवायकी जावन ती शिसां बरोबर ती आसली. आनी तीच आवय त्या जेजूक आतांच्या काळार जायत्या गांवांनी दिश्टी पडून त्या जेजूक ती
साक्षीदार ओ साक्षी गोवायकी ती दिता. आज आमी एकार सायबिणीची परब समरमता आनी परब आमी समरमतना आमी जेजूचे गोवायकी जावंक प्रयत्न करुया. हे जेजूचे गोवायकी न्हय फकत थोड्या दिसांनी हो फेस्ताच्या दिसांनीच न्हय, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांतल्यान आमी जेजूक गोवायकी जावंक जाय. जेजू म्हज्या भितर जियेता, म्हज्या सवे तो आसा, म्हज्या बरोबर तो चलता म्हूण हांवें दाखोवंक दिवंक जाय. आनी हें जावन आसा खरें क्रिस्तांवाची गोवायकेचें जिवीत. हें खरें जावन आसा क्रिस्ती जिवीत, कित्याक हांव क्रिस्ताचें जिवीत जियेतां. हांव जेजूचें जिवीत जियेतां, तो म्हज्या भितर आसा म्हूण हांव दाखोवन दितां. आनी हें गोवायकेचें जिवीत सदांच म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांतल्यान तें हांवें दाखोवंक जाय. तर म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणानो, ही कार्म सायबिणीची परब आमी समरमतना तिचेच कडेन मागुया आनी सांगुया, मारये आमचे माये, आमकां खरें जेजूचे साक्षीदार कर, जेजूचे खरें गोवायकी कर. आमच्या जिवितांत म्हज्या भितर जेजू आसा म्हूण दाखोवंक आनी तो जेजू परगटूंक म्हाका कृपा दी म्हूण तिचे लागीं मागुया. आनी ही परब आमी समरमतना मागुया कार्मेलीत संस्थे खातीर. जायत्या देण्यांनी आमकां भुल्ल्यात, जायत्या बेसांवांनी तिणें आमकां भुल्ल्यात. आमची आस्कारीण दी, आमचे खातीर मागात आनी आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक गोवायकी जावंक आनी जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक आमच्या पासतूय मागात. सगळीं आमी उबे रावुया आनी आमचो भावार्थ उसारुया. सोथमोनता देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेसलो आंकवार मारये तावन जल्मालो, पोंसला ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय हांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुन्सिबी करूंक येतलो. सतमोनता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एककार, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भयणी भावानो, जेजूच्या शुभ वर्तमानाक ताचे साक्षी जावंक, ताचे गोवाय जावंक देवान आमकां आपयलां. काम सायबीन जाली ताची गोवायकी, तिचो पाटलाव करची आमी सगळीं, तिचीं भुरगीं. आमच्या जिवितांत शुभ वर्तमानाक जेजूक गोवायकी दिवंक फावो कर म्हणून देवा लागीं आमी मागुया. फ्रांसीस आमच्या बापसाहेबान, फिलिप नेरी आमच्या बिस्पान, सगळ्या याज्ञिकांनी आनी मोटव्याशांनी
जेजूसवे आपले संबोन तिरावन ताचेर सुपात येवन जियोंक आनी हे वरवीं ताणें देवाचो संदेश परगटूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या खालसांनी भिरांत निर्माण करचे बदलेक आपलो फायदो पळयनासतना सगळ्यांक हे कोरोना पिडेंतली राखूंक आनी सांबाळूंक तांकां पवित्रात्म्याचो उजवाड मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. तुमी म्हजे गवाय. ह्या गवळीक वर्साच्या विशयाचेर आमी आमचें मौन ओडून दुसऱ्यांची प्रतिश्ठा डिग्नीट राखूंक दळ्यांतल्यान साक्षी दिवंक हे वरवीं आमी आमची आपोवणे भिरांत विनय जियोंक देवाची कृपा आमकां मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. कार्मेल दोंगरावेले सायबिणीक आपल्या आस्करीन मन घेतलेल्या कार्मेलीत भावा आनी भयणांनी तिचे शेगून आपलें करून घेतना आपले आपोवणे प्रवादीकपणी जियेतना मागण्या आनी समुदायीक जिविता वरवीं आपलो परमळ दुसऱ्यांक दिवन दुसऱ्यांकय तांच्या आपोवणे प्रवादीकपणी जियोंक आदार दिवंक देवाचें बोळ तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. कोरोना पिडेन कश्टवतल्या आमच्या भाव भयणीक पेकवणी आनी मरून गेल्यान तांकां पुनर्जीवन पोवन फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. कार्मेल दोंगरावेले सायबिणीची परब समरमतना आमकां सगळ्यांक मऱ्यांची जिवीत प्रेरण जावं कुटुंबान वचतल्या अपस्वातीपण काडून हुस्केन मोगान बॉक्सन्यान आनी काकुतीन भरलेले आमचे कुटुंब करतना दयाळ कन्याक आनी ती पयली कुटुंबान सुवात दिवंक आनी हे वरवीं दर एकल्यान आपले आपोवणे प्रवादीकपणी जियोंक बापाचें बोळ आमकां मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. थोडोस वेळ उगो रावुया. सोर आमच्या गरजांक आमी मागुया. ही सगळी मागणी तुका भेटयता हो बापा क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. पेटोनेक आमी गीत गावया. C14 पेज नंबर 34. तिनी आमची पेटोवनात, आमची काळजां तातून घालता. आमची मौनां उगडपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. मोवा उगडो आजरात, ताका सोरोस समर्पिता. आमचे सुख सोबेजोयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उदो बोलो बोलो, जेजूची कूड तो जातलो. आमकां भरतो तो मेळटलो. जेजू आमचे
Nacaso luz, Bogodoro, Jesus rogo, Tazadolo, Jesus amka, Pivolito, Aksot mo, Nagosaklo. मुझ्या मोगाळ बहिणी भावानो, मुझे आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमे आमच्या लेख्या पवित्र देशा देवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. दयाळ बापा, बागेवंत आंकवार मारयेसो आलाक्षिरो आमकां सदांच आसा म्हूण उगडास करून दिनवाशी मनान आनी काळजाचे भोगतीन ही देणी आमी तुका सोमार्पिता. तुजे सेवेंत आमचो मोग तिच्या मोगा सारको जावं आनी अशें जेजूक ओदिकूच एकवटून सदगोनेच्या कामांत ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं. तास तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोमे असो, आमची काळजां उबारुया. आमी दिसो बेस्पोराद युबादा. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिनवासुया. Uyoshi आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वय काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेवंत आंकवार मारयेक कार्मेलाचे मायेक आयज आमी नोमान करता आनी मान दिता. तुज्या सोबता तितकें काळीज बरोवन हाडलें आनी सगळ्या तिच्या कोरण्यांक स्फूर्ती दिली. धर्मदुतां बराबर मागण्यांत तिका थीर करून दवरली आनी आमचे सदवणेच्या कामांत तिका वांटो दिवून सगळ्या मनशा कुळाची तिका ओथमीक आवय केली. आपल्या पुताच्या भावा भयणींक मोयपाशी मोगान ती निरंतरी राखता आनी तुजे मोहिमेच्या पर्वतार आमी पावसोर आमा जत्रेकांचे वाचेर ती उजवाड घालता. तुजे वाटसुरे पवित्र सभेचो ती बुजवणेचो फोळेर आनी तिरबोरमोचो जें सगळें आमी आशेता अत्रेकता तें तिका सोपुर्णायेचें फावो जालें. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र ओथम्यां धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेस्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स
नव्या आनी सासणी कोराराचें तें रगत पातकांचे बोक्साने मेवच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत तें वारावतलें हे म्हज्या उडासा करात. Babarta so good porgo tuya. Somiacie sami odokata, ani ekasetle pieta, pitle pauti tuhoi vovareso, ami dushen moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो गुंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तावलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोळे बापा आनी सगळे याद निकी वर्गां बरोबर तिका आपुलकी मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसळीत मुखामळ फळें फावो कर. आमा समेस्तांची दया म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे मेळ संगती भाग्यवन सुजेती सपोती भाग्यवन दम दिता भाग्यवन कसो सांजुवां भाग्यवन हावेलाची सांतेरेस भाग्यवन तिरचे ल्हान फूल आनी सळकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून कुर्सार धांवन आपल्या आवयक म्हणलें, ओ स्त्रिये, हो तुजो पूत. आनी आपूण मोग करच्या शिसाक म्हळें, पळय ही तुजी आवय. त्या दिसतावन त्या शिसान तिका आपले थंय घेतलें आनी त्या दिसतावन जोर आमी क्रिस्तांवांनी आमच्या सर्गींच्या आवयक आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत आमच्या घराब्यांनी घेतलां. तिचें जिवीत आमचें जिवीत करच्याक आनी अशें क्रिस्ताचें जिवीत आमचें सगल्यांचें जिवीत जावच्याक. देखून आयज त्याच जेजू सांगाता सायबीन मायेच्या विनवणेन देवा बापाक आमची काळजां मनां आमी उबारुया. हें दैवीक जिवीत म्हाका आनी तुका तें फावो जालां तसो आमचे थंय तें शार्ती पावो. जेजूच्याच उतरांनी आमी हें मागणें करुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकुल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडबंद जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान ओतरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकू तीन सर पातकांतली सुजोय आनी सर्व आकांतांतली वाचोय कित्याक रासवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासरच्या सासता सोम्यांक जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आम्हा सगल्यांक तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा पूण आमच्या सगल्यांच्या भावार्थाचेर आनी पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती पतोवया शांती तुमकां देवाचे शेडे संसाराचे पाप कातले आमची कापूट कोर देवाचे शेडे संसाराचे पाप कातले आमची कापूट कोर देवाचे शेडे संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता ती आमचे झडटी आनी ख्यास्त हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी मोगाळ भयणी भावानो जेजू क्रिस्त आमचो देव ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्राक म्हाका भलायकी मेवतली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आम्हा सगळ्यांक ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमकां जेजूच्या मोगान जेजू आमचे दादोसपण अनुदानी पोतेपण एकठांय गेल्या दान आमकां जेजूच्या मोगान जेजू आमचे दादोसपण अनुदानी पोतेपण soy predemo mosta doi devaci rasa soy predemo doi devaci rasa soy predemo mosta doi devaci rasa soy predemo tu devaci rasa प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा भगवंत आंकवार मारयेची भोक्ती करूंक ह्या मिसार आमचें जिवीत आमी तुका बेठोयलां आनी तुवें आमकां तुज्या पुताच्या कुडी रोगतान पोसल्याय तुजो अजापूंत मोग अदीक अदीक बगून अदीक व्हडा विश्वासीपणाच्या मायेच्या पावलांनी चलोवंक ह्या पवित्र जेवणांतल्यान सदां आमकां बळ मेळूं तुज्या पुता जेजूचे नांवी
म्हज्या मोगाळ भयणी भावानो, आयज कार्म सायबिणीची दोबाजीक परब आमी सोमरोमले आहा. कार्म सायबीण आमची सगल्यांची आस्कारी, आमची आवय. आमी सगळीं कार्म सायबिणीची बेंतीन घालता आनी अशे भायल्यान आमी सायबीण मायेक काम सायबिणीक गोवाय दिता म्हणून ती आसा म्हूण आमची आवय आनी आमची आस्कारी. ती आमकां सांबाळटा, जेजू तावन आमकां कुरपेन मागोवन दिता. देखून आयज तुमकां सगल्यांक जो कोण हे मीस तुमच्या मोबायलार, तुमच्या टीव्हीर तुमी पळयतात, तुमकां सगल्यांक, तुमच्या घराब्याच्या सोर वांगड्यांक काम सायबिणीची फेस्त मागता. डिवायन स्प्रिंग्स रथीरघर हे दळूस तुमकां सगल्यांक मोगाचें जालां. तुमचो मोग तुमच्या घराब्याच्या वांगड्यांचो मोग तुमी आमचे थंय वांटला. जायतो आदार तुमी आमकां दिला. आमी सगळे कार्मेलीत याज्ञीक, म्हजे संगती आसा बाप प्रवीण आनी बाप तियो, आमी तुमकां आभारी आसा. सदांच आमच्या मागण्यांत आमी तुमचो उडास करतल्या आनी तुमचे खातीर मागता. होच मोग, हेंच बरें मोन आनी हेंच देवाच्या उतराचें परगटणेचें काम मुखार वचूं आनी तुमच्या आदारान आनी तुमच्या मोगान हें काम करूंक आमकां फावो जातलें म्हूण आमी बरो आसता. सगळीं उबी रावुया आनी देवाचें बेसांव आमचेर आमी मागून घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसूं. तकली बागून देवाचें बेसांव आमचेर आमी घेवया. आपल्या पुताची आवय जावन बापान मरयेक विंचून काडली, तुमकांय तो तिची विश्वासी भुरगीं करूं. देवाचो पुत्र मरयेतावन जल्मून आयलो आनी तिका कालतो जालो. ताणें आपले आवयचो मोग केलो, तशेंच तुमी करूंक तो तुमकां करपाक दीव. पवित्र ओतम्यान मरयेचेर आपली सावळी घाली आनी देवाच्या शब्दाक जल्म दिवंक तिचो कसवस फळ गेलो. तुमकांय तो देवाची जिवी मंदिरां करूं. आनी सर पोदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. मोगाळ भयणी भावानो, आयज काम सायबिणीची परब आमी सगळीं तिची बेंतीन गावता. देखून आयज आमचे मुखार ह्यो बेंतिन्यो आसात. आमी त्यो बेसांवांनी देवाच्या भरतल्या आनी तुमकां तुमच्या घरांनी त्यो पावतल्यो. केन्ना तुमी ही बेंतीन न्हेसतात, हो आसा भायलो रूपकार सायबीण मायेच्या राखपणाचो, आवयपणाचो आमकां सगल्यांक. ती आमकां राखता, सांबाळटा आनी जेजूच्याच पावलांनी चलोंक ती आमकां शिकयता म्हूण आमी उडास करून ही बेंतीन सदांच आमच्या गळ्याक आमी न्हेसुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ओगोनीक तुजो मोग सदां काल. इतिहासांत चरित्रेच्या पानांनी तुवें आमकां तुज्या मोगाची खोबार दिल्याय. पवित्र पुस्तका वरवीं तुजें मोग आनी सदांच तुजें वडपण तुवें आमकां दाखयलां. सायबीण मायेक आमची आस्कारी जावन, आमची सर्गीची आवय जावन तुवें आमकां दिल्याय. तिच्या
तिनेंच आमकां दिल्ल्या ह्या बेंतिनेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी पवित्र त्यो कर जी आमी सगळीं तिनेस्तांव जावं दी आमकां हो एक बायलो नमनो तुज्या मोगाचो सदांच तुजो पाटलाव करून तुजी भुरगीं जावन जियोंक सायबीन मायेच्या वांगडा जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां तूं फावो कर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. Sansaराची दोरा